रंगाची दाळ सांग चढवा दिसता कसो खंडाळ्याचो घाट. तू म्हणटले हांव आनी हे गाणें कित्याक म्हणटा काय म्हणून. कित्याक जाणा मुगो, आतां हांव कित्याक हें गाणें म्हटलां, आतां आमच्या गोंयांत न्हू सगळें हिरवें हिरवें गार जातलें. कित्याक तर आमचे चीफ मिनिस्टरान सांगलां आपूण कितलीं तरी झाडां लायतलो, भरपूर आपूण झाडां लायतलो, सगळें गोंय आमचें हिरवें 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 करतलो. म्हणून मुगो म्हाका हें गाणें म्हणपाक येयलें, हिरव्या हिरव्या रंगाची जाली घनदाट. गोंय केन्ना आमचें हिरवें नासलेलें म्हणून आहा. ह्या लोकांनी आमचें गोंय अक्षरशः झाडां गरज नासतली त्या जाग्या वयली सुद्दां झाडां मारली. रस्तो करता 1.5 मिटर, झाडां मारता 4 मिटर भितरली. कित्याक करता हें सगळें म्हणून कांय खबर ना. आनी अशें करून अख्ख्या गोंयांत झाडांची नाशाडी केल्या. आनी आतां जर सरकार म्हणटा की आपूण दारांनी घरची रस्त्यार सगळ्या रस्त्यार आपूण जर झाडां लायतलो जाल्यार ही जाल्यार सगळ्यान बेस्ट गजाल. कित्याक आमकां आज तुमी पळयल्या इतली गरमी जावपाक लागल्या, सूर्य डायरेक्ट आमचेर पडोंक लागला. आनी सुर्याक जर विचारलें जाल्यार सूर्य म्हणटा तुमी झाडां दवरल्या गो. म्हाजे पयलीं कितें आसलेलें, हांव झाडार पडटालो. आतां तुमी डायरेक्ट दिश्टी पडटा, जार म्हाका दिश्टीच पडना. म्हाका दिसता तुमीय बी झाडां कशी म्हणून आपूण डायरेक्ट तुमचेर पडटा. आनी अशें करून लोकांक गरमी वाडलेली आहा, गरमी अक्षरशः वाडलेली आहा. आनी आमचे आतां जर चीफ मिनिस्टर म्हणटा आपूण सगळीं झाडां लायतलो म्हणून, जाल्यार ही सामकी बरी गजाल. हेज्या उपरांत आतां पळय आं, 2014 पासून झाडां लायतलो झाडां लायतले. आमी रस्त्याची जर कोणी तरी विचारलें न्ही, फॉरेस्टाक कंप्लेन केली, जावं ही झाडां कित्याक मारली अशें सोशल वर्करांनी जर विचारलें न्ही, सरकाराचें एकूच आसलेलें, आमी रोड जातकूच रोडाच्या कुशीक आमी झाडां लायतलीं म्हणून. 2014 पासून आज पर्यंत आमी आयकता झाडां लायतली झाडां लायतली झाडां लायतली म्हणून. आजून कांय झाडां लायिल्लीं ना. रस्ते रुंदाचे रुंद जाल्या, भरपूर रुंद जाल्या, जाय तशें रुंद जाला. झाडांची कत्तलाचेर कत्तल जाल्या. पण आतां परत जर म्हणटा आपूण हिरवें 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 करतलो जाल्यार आमकां बरी गजाल. की आतां आमी अपेक्षा धरुया की आमचें गोंय हिरवें हिरवें जातलें. ओ भुतानी, मागीर ओ लोधा, मागीर ओ शेट, हे पळय कोण कोण येतात आनी खंय खंय झाडां मारता, हेंकां सरकार तेंकां आतां मारूंक दिवचो ना, झाडां कत्तल करपाची ना. आनी आमचें गोंय बरें हिरवेगार उरतलें अशें म्हाका दिसोंक लागलां आतां. आनी म्हणूनच म्हाका हें म्हणपाक येयलें, कितें म्हणून, हिरव्या हिरव्या रंगाची जाली घनदाट, सांग चेडवा दिसता कसो कुसलोलो आमचो गांव, सांग चेडवा दिसता कसो कुसलोलो आमचो गांव. असो कुसून दवरला हेंच्यांनी सगळ्या वाटेन झाडां मारून, सगळें काबार करून. आनी आतां शेत मारतात. आतां इलेक्शन येयलां न्हू, लोकांक ओपोजिशनाक न्ही उत्तर दवरिना. आमी हें करतले आमी तें करतले म्हणून पेपराचेर भरपूर पेपराचेर अळवी कशी येता पळय तशी उदरगत हें तें सगळें पेपरार येयलां. आतां तें रियल पळय केन्ना जातलें तेन्ना हां बाबा जालें हां अशें म्हणून आमकां समाधान मानचें पडटलें. चला ह्याय फावटी आमी हेजेर विस्वास दवरुया की हो सगळीं झाडां लायतलो म्हणून. आनी कितें करया, आलिया भोगासे असावे सादर अशें म्हणून आमकां भोगो आनी कांय न्हू. की झाडां सगळीं कत्तल, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कांय पळयना, फॉरेस्टाक पळोवन वचोंक ना. आनी आमच्या आतां सगळीं झाडां जातलीं म्हणून आमी खुशालकायेन, पावसूय येयल्लो आसा, लागतली. अशें एक दीस एकदां न्हू कोर्टान न्ही म्हाका MPT वाल्यान प्रॉमीस केल्लें. जेन्ना हांवें कोळशाचेर केस घातलेली 2000 तेन्ना कोर्टाक MPTन हें केल्लें की ह्या कोळशाक लागून आपूण सबंद मुर्मुगांव तालुक्यान अशीं झाडां लायतलो जेणे वरवीं सगळीं झाडां लोकांक कोळशाचो कांयच त्रास जावचो ना म्हणून. आज जर झाडां जर आसलेलीं जाल्यार आमकां कोळशाचो इतलो त्रास जावचो नासलो. हें जें पोल्युशन चल्लां तें जावचें नासलेलें, इतली गरमी पळय चल्ल्या हें जावचें नासलेलें. हें सगळें MPT वाल्यान आमकां फटयलें. आनी हे सरकार आतां आमकां झाडां लायता म्हणटा, बरी गजाल. आमकां उर्बा येयल्या की सगळ्या कडेन आमी झाडां लायतलीं म्हणून. की मुर्गी खंय न्ही दाल बराबर, घर की मुर्गी दाल बराबर. तुम्ही घरान जर कोंबडी रांदली
तर छे हे काय आहे अशें म्हणून. पण आमकां त्या घरान केल्ली कोंबडी खंय तितली बरी लागना, शेजाऱ्याची दाळ बरी लागता खंय. हे इतले सगळे हिरवेगार, ही सगळी माडां, हे सगळे पेडां, हे सगळे इतले पळोवन हे ट्युरिस्ट पळय येता ते सगळे पळोवन पिसावतात. आमकां हेची किंमत ना, कित्याक आमी हे सगळे ल्हानपणा पासून पळयतच येयल्या न्हू, म्हणूनच आमी लोकांच्या घशांनी हे घालता. आमी सगळी हरयाळी हे हिरवट सगळे आमी भायल्या लोकांक विकता, कित्याक तेंच्या नशिबान ना, ते आमच्या नशिबान आसलेले, पण आमकां तेची किंमत ना. म्हणून सरकारा वांगडा आमी बी लागल्या, आमचे जागे जमीन आसा पळय ते विकपाक. आनी आतां सरकार सांगता आपूण हे सगळे हिरवे हिरवे करतलो, मोडलेली तीच झाडां तशींच येवपाक आजून कितें 50 वर्सां तरी वचून गेली. हे हिरवेगार शेत, हे हिरवेगार सगळे पळोवपाक कितले सुंदर दिसता. पळयलें न्ही, आमी हेजी किंमत जर आज करिना न्हू जाल्यार हे आमकां परत आमच्या भुरग्या बाळांक पळोवंक मेळचें ना. लोकांनी विकून काबार केलें, सरकार टॅक्स दिलो, सरकारान कितेंच दवरलें ना. सरकाराक कितें आहा, सरकार आपली आमिजात बाळगिता. पळयलें तुमी, सरकार आमिजात बाळगिता. हे इतलें सुंदर पळोवपाक कशें सोबीत दिसता पळय. हें नशीब आसा आमकां, भायल्या लोकांक ना. म्हणून हांगा येयली की पिसावल्ल्या भशेन आमच्या गोंयान गाडयो बिडयो घेवन हेवटेन तेवटेन भोंवता. ही हरयाळी काबार करून परत तशेंच जातलें काय? जर आतां सरकारान म्हटलां आपूण सगळे हिरवे हिरवे करतलो जाल्यार आयकोया तेजें, कित्याक 14 पासून तो तेंच सांगत येयला. आरे पळोवया, आतां एक दवरुया विस्वास, बाबा कर हिरवे हिरवे कर सगळें.